मडगांवांतल्या कचरो रुपी नरकासुराची म्हळ्यार सोनसडो रुपी नरकासुराचो विलेवाट लावपाची पुराय तयारी केल्ली आसा. ह्या खातीर खासा टीम दिल्लीक धाडून बायो इन्सिलेटर प्लांट घालून डिसेंट्रलायज पद्दतीन कचरो नश्ट करतले म्हण मुखेलमंत्र्यान सांगलां. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. आनी ज्या अर्थी हांव मडगांवान आसा, त्या अर्थी हांव निश्चितच म्हणटलो, कचरा रुपी नरकासूर जो मडगांवान आसा, त्या कचरा रुपी ह्या सोनसऱ्याचो आमी विलेवाट लावपाची आमच्या परीत 100% तयारी केल्या. पयलीं एजन्सी कमिटीच्या उपरांत जे आमच्या मडगांवची चेअरपर्सनूय थोडो वेळ पयलीं हांगा आशिल्ली. हांवें स्पेशल टीम म्हणजे दिल्लीत धाडून बायो इन्सिलेटर प्लांट्स, नवीन प्लांट्स जे आसा ते आमी डिसेंट्रलायज पद्दतीन कचरो नश्ट करपाचो प्रयोग मडगांवांत पयलीच फावटी करतले. आमी ऑलरेडी दोन बायो इन्सिलेटर घेवपाची ऑलरेडी तयारी केल्या. आमी म्हणल्यार मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम एक देड म्हयन्या भितर बायो इन्सिलेटर प्लांट्स हे दोन कडेन बसयले वयतले आनी तितूंतल्यान म्हाका दिसता 100% कचऱ्याची समस्या मडगांवांतली सुट्टली. पण ही फक्त सुटची ना, ताच्या खातीर मडगांवकारांचें सहकार्य आनी मडगांवच्या परिसरांत आसलेल्या पंचायतीचें सहकार्य खूब म्हत्वाचें आसा. आमी सरकार हर तरेन म्हणटा की सेग्रिगेशन जावपाक जाय आनी सेग्रिगेशन जालें जाल्यारूच कचऱ्याची समस्या ती सुट्टली. आमी जेन्ना मिक्स गार्बेज उडयता तेन्ना ती ट्रीट करपाक खूब कठीण जाता. सेग्रिगेटेड गार्बेज उडयल्ल्या कारणान आयजूय बी मडगांवांतल्यान आमी जी सुको कचरो जो आसा हो बेल करता आनी ऑलरेडी धाडलो वयता. मडगांवच्या मुन्सिपाल्टीक आमच्या सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक पुराय सहकार्य करता. तो बेलिंग करून तो प्लांटाचेर धाडप म्हणजे मिक्स वेस्ट काडल्या कारणान जे हॉटस्पॉट जाले, ताका आमी ब्लॅक स्पॉट म्हणटा, ते मडगांवांतल्या मुन्सिपाल्टीक खरेंच त्रास करता आनी थंयसरल्यान ती उचलप खूब कठीण जाता. ताच्या खातीर आमी जर गार्बेज ही वेगळी, म्हणजे ड्राय ड्राय गार्बेज वेगळी आनी वेट गार्बेज वेगळी जर दिली आसत जाल्यार, मुन्सिपाल्टीक सहकार्य करीत जाल्यार निश्चितच समस्या जी आहा ती सुट्टली. आनी हांव समेस्त सगळ्या मडगांवकारां कडेन आनी सायडींतल्या सगळ्या लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी मिक्स गार्बेज करून उडोवची न्ही. डोर टू डोर कलेक्शन मोठ्या प्रमाणात जावचें आनी जरी दिवपाचें आसत जाल्यार मुन्सिपाल्टी कडेन वेट गार्बेज वेगळी हाडून दिवची, जेणे करून ड्राय गार्बेज पंचायतीच्या लोकांक आपल्या पोरसांत उडोवपाक शक्य आसा, ती उडोवची. हॉटेलकार आनी वेवसायिकार हांच्यांनी सहकार्य करप अत्यंत गरजेचें आसा.